बापाचेय पुताचेय आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन. भोमगजा इष्टानो, तुमकां सुमेस्तां. कर्मेलीत याजकांचे नावे मोगासो प्रणाम. कर्मेल प्रेरण देवाच्या उतराच्या नियाळाक स्वागत. आज अद्वेंताच्या पहिल्या हप्त्याचो बुधवार. इजाया प्रवादेच्या पुस्तकांतले वासप अध्याय 25 ओळी 17-10. शेवटींच्या काळार. शेवट म्हळ्यार 11. शेवटीच्या काळार दळबरांचो सर्वेस्पोर या पर्वतार. पर्वत म्हळ्यार देवाच्या हाजरेचो संकेत, माउंट झायन. सर्वेस्पोर ह्या पर्वतार सगळ्या पर्जांक एक व्हड जेवण तयार करतलो. सर्बेच्या मासांचे आणि पोरण्या दाका सोऱ्याचे जेवण. साराच्या आणि सर्बेच्या मासांचे गाळून काढलेल्या पोरण्या दाका सोऱ्याचे. ह्या पर्वतार सगळ्या पर्जांचेर पडलेलो आसा तो पडदो. सगळ्या राष्ट्रांचेर पांगोरलेले आसा ते पांगरण तो काढून उडयतलो. तो ससनाक मरणाचो नाश करतलो. सर्वेस्पोर देव हरियेका मुखा वयली दुखां पुसून काढतलो. तो आपले पोरजेचो कळंक आख्खे पृथ्वे वयलो काढून पयस करतलो. कित्याक सर्वेस्पोर उलयला. त्या दिसा सगळीं म्हणटली, पळया हो आमचो देव, तो आमची सोडवण करतलो म्हणून आमी ताचेर विश्वास दवरलो. होच तो सर्वेस्पोर, आमी ताचेर विश्वास दवरलो. ताणें आमची सोडवण केल्या, देखून आमी उल्लासुया आनी संतोष भरीत जावया. कित्याक सर्वेस्पोराचो हात ह्या पर्वतार आसतलो. देवाचे उतर हे देवाचे ओडपकार. भोवनी भणिनो, आयची तीन वाचपां घेतली जाल्यार पयले वासप आत्ता आमी आयकल्ले किर्तन 23 सुमी म्हजो गोवळी आनी वांजेल माथेव 15 ओळी 20-9-30-7 पर्यंत. तिनी वाचपांनी आमकां आयकूंक मेळचो विशय म्हळ्यार जेवण. पयल्या वाचपांत आमी आयकले किर्तनांत किर्तनकार म्हणटा, गर्द जेवण म्हज्या दुस्मना हुजीर तुवें तयार केलाय. तूं म्हजो गोवळी पास वसरो मेळटा थंय म्हाका विशेव दिताय. नितळ उदक मेळचें थंय म्हाका आपोवन व्हरताय. म्हज्या जिवाक नव्यान घटाय दिताय जेवणाचे विशय. आनीच्या वांजेलांत जेजूची शिकोण आयकूंक आयिल्ल्या लोकांक 7 वुंडे आनी लहानश्यो मासल्यो ह्या मुखांत्र भुकेल्ल्या लोकांक वाडचें आमी आयकता. म्हळ्यार तिनी वाचपांत जेवण जेवण. पूण म्हजो नियाळ
आईच्या पहिल्या वाचपाचे. आम्ही पहिल्या वाचपाचेरच नियाळ करूंक प्रयत्न करते आसा हांव, कित्याक जायते पोटी आमकां ह्या वाचपा विशयंत सारकी समजणी ना, वांजेला विशीं जायतें आयकूंक मेळटा. आसो जेवण, जेवण जेवण आमकां सगळ्यांक जाय. जेवण नासतना आमकां वांसोंक कश्ट. आतां खंयचेय एक प्रोग्राम आमी प्लॅन करताना आमची पहिली तकली म्हणू जेवणाची. ह्या दिसांनी आमच्या घरांनी, आमच्या शेजारा आणि मुखल्या दिसांनी क्रिसमसा उपरांत प्रत्येक जावन फंक्शन आसात. फंक्शनाचे सिजन आता, काजर, वोलो, रोसू, करार, जुबलेव, वोडदो म्हणून. आणि आमची पहिली तकली म्हणून खंयची जेवणाची. जेवण बरें जायचें, कितें म्हळ्यार फंक्शन कितलेंय बरें आसूं, वेळार जावं, पूण जेवण बरें ना जाल्यार लोकांक कोडी काडच्यो जेवणाची, उरल्ल्याचें न्ही. थोडे वर्सां आदीं म्हाका कळीत आसा, क्रिस्त मनीस तो, ग्रिस्त मनीस, आणि त्याच्या भुरग्याच्या काजराक इतलो पैसो ताणें उपयोग केल्लो की विबाडलेलो म्हणच्या की उपयोग केल्लो म्हणया, विशेष विशेष. पूण जेवण थंयच रांदून दिवचें तसलें अरेंजमेंट केल्लें ताणें माटवांतच. पूण आमचे रामायणा पळोवन जाताना खंय तावन गे परगांवांत हाडिल्ले डॅन्सर्स ते हे म्हणू लोकांक मागीर जेवण वेळार मेळोंक ना. आनी जेवणाक वेळ जाताना ते इतली घुसपट गोंदळ गे, तितलो लोक आसलो आनी इतले पयशे विबाडन वा गोळसून वा उपयोग करन अखरेक कांय बरें लोकां तावन आयकूंक मेळोंक ना ताका. म्हळ्यार म्हणटना जेवण आमच्या प्रोग्रामांनी कितलें प्रमुख पात्र घेता, आनी त्या देखून आमी बरें रुचीक पोट भरून जेवंक मेळच्या जेवणा विशयंत आमी तकली आटायता आनी जेवण दिवंक प्रयत्न करता. हे हर एकल्याच्या अनुभवाचो विशय. आतांच्या वाचपांत प्रतीक जावन पोरण्या तेस्तमेंताच्या इजाया प्रवादाच्या ग्रंथांत इजाया प्रवादी देवान वाडच्या जेवणा विशयंत उलयता. शेवटीच्या काळार दळबरांचो सर्वेस पोरो ह्या पर्वतार सगळ्या पोरजांक एक व्हड जेवण तयार करतलो. शेवटीच्या काळार, शेवट म्हळ्यार अकरेक, दळबारांचो सर्वेस पोर ह्या पर्वतार परत्यान उगडासा काडटा. पर्वत म्हळ्यार हांगा देवाच्या हाजरेचो संकेत, म्हणजे देवचो ताच्या आस्थानांत ताच्या घरा एक जेवण तयार करता. आनी तें जेवण सगळ्यांक, सगळ्या पोरजांक एक पोट जेवण, सगळ्या पोरजांक कोणाकच फाटी सोडूंक ना. कसलें जेवण? पळय जेवण विविध नमुनेची जेवण आसात. सकाळीं ब्रेकफास्ट आसा, लंच आसा दनपारां, सांजेर डिनर वा सप्पर इंग्लिशांत अशें तीन भासो आमी, तीन शब्द आमी वापरतात. सकाळीं ब्रेकफास्टाक जेवचें खाण वा खावचें खाण आमी सांजेर जेवीना,
वा सांजेर जेवन थंय तसलें कारण ब्रेकफास्टाक करिना करतावे ना त्या त्या संदर्भाक लक्ती जाल्लें जेवण आसा. मोर्नाच्या घरा गेल्यार पेज आदल्या कलार आसलें पूण आतां मासलेचें जेवण मासाचें जेवणय आसा ती दुसरी गजाल. पूण आदल्या कलार मोर्ना गेल्ले उपरांत मोर्नाच्या घरा वचून पेज जेवणची रिवाज. पूण मोर्नाच्या घरा वाडची पेज काजाराच्या माटवान वाडटा ते वाडिनात. आनी काजराच्या घरा वाडचें जेवण फेस्ताच्या सांतेंत वाडटा ते. आतां आमच्या फिर्गजांनी फिर्गज फेस्तां जालीं आनीक थोडीं जावनचीं आसात. त्या सांतेंत काजराच्या माटवांत वाडचें जेवण वाडटा ते ना. तशेंच तुमी स्टेडियमाक गेल्यात जाल्यार थंय लायट खाण मेळटा वेगळी वेगळी खावचें तसलें ते मासां नुस्त्याचें जेवण मेळना. पूण हांगासर देव जेवण तयार करता म्हण आमी आयकलें पूण कसलें जेवण पळया. ब्रेकफास्ट न्हय, सिंपल जेवण न्हय, वा इडली सांबारी न्हय, कसलें जेवण सर्बेच्या मासांचे आनी पोरण्या दाका सोऱ्याचें जेवण. पोरणो वायन बारीच बरो खंय वेगी न्हय. वायनाक वर्सां गेल्लींच तसो पावर चड खंय ते देखून म्हणटा पळय हांगा सर्बेच्या मासांचे आनी पोरण्या दाका सोऱ्यांचें जेवण. साराच्या आनी सर्बेच्या मासाचें. साराचें म्हळ्यार हांगा आब्रामाच्या बायलेचें न्हय तें सार न्हय. सार म्हळ्यार सत्व. कन्नडान सारा म्हणटात पळया. आब्रामाची बायल न्हय परत्यान सांगता सार सारसो दाळीचो सारी न्हय आनी एक शब्द सार म्हळ्यार सत्व. सो तसलें सत्व आनी सर्बेच्या मासाचें गाळून काडलेल्या पोरण्या दाका सोऱ्यांचें गाळून काडलां कांय कोयर ना तातूंत बारीकच आपुट्टू वायन. पळय जेवण जेजू वाडटा आसतना तो सुरात करना तो पिट्टाशी न्हय. आपुरबायेचें फस्ट क्लास जेवण देव तयार करता. आयच्या वांजेलांत हांवें तुमकां म्हळें थंयसर जेवण आसा आनी जेजून थंयसर लोकांक वाडलें अर्दें कुरें वाडिल्लें न्हय. पोट भरून वाडून मागीरय उरलें आनी उरलें तांणी दालियांनी भरून काडलें. पळया ती सुमेस्त जेवली आनी दादोशी जाली आनी खावन उरलेले कुडके सात दाली भर तांणी एकठांय केलें. तें जावन आसा देवाचें उदारपण. तो अर्दें कुरें वाडचो न्हय बगार बरें जेवण गड्द जेवण पोट भरून खावन जेवचें तितलें वाडटा. आतां मुखार सून पळया. आतां जेवण वाडिचें जाल्यार एक कारण आसा. बेश्टें कोणी जेवण दिताय बेश्टें कोणी काजाराचें जेवण वाडटाय ताका नांवच आसा काजाराचें जेवण. कित्याक काजार आसा चिंतेत तसलेंच जेवण बेश्टें कोणी वाडटा गी कोणी वाडना कोणी वाडना. एक कारण आसा जें आनी त्या त्या कारणाक लागून आमी जेवण तयार करता वगी न्हय. हांवें तुमकां म्हळें मोर्नाच्या घरा दुसरेंच नमुनेचें जेवण आसा, काजाराच्या घरा दुसरेंच नमुनेचें जेवण आसा. सो कारणाक संबंद जाल्लें लक्ती जाल्लें जेवण. आतां देव एक जेवण तयार करता म्हूण आमी समजल्या. कसलें जेवण मेनू कसलें म्हूण आमी समजून घेतलें आनी आतां कारण कितें म्हणून इजाया प्रवादी सांगता पळया कसलें कारण. ह्या पर्वतार सगळ्या पोरजांचेर पडलेलो आसा तो पड्डो, सगळ्या राष्ट्रांचेर पांगोरलेलें आसा तें पांगरण तो काडून उडयतलो,
तो सस्नाक मोरणाचो नाश करतलो. कसलो तो पडदो, कसलें ते राष्ट्रांचेर पांगोरलेलें पांगरण. दुसरें खंयचेंय न्ही, पातकाचें पांगरण. पांगरण म्हळ्यार आमी पांगोरनू न्हिदतां पळया, कांयच दिसनांतले बरी पांगोरनू न्हिदचें. हिंवाच्या दिसांनी आमी ओल पांगरून न्हिदतां, खांबोळ पांगरून न्हिदतां, म्हणजे आमी भितर आसा, आमकां भायर कितें घडता कळना. तशेंच सगळ्या पोरजांचेर पांगरण पडलेलें, कसल्याचें? पातकाचें. पातकाचें, पातकाच्या पांगरणान आमकां दांपून गेल्लें आनी आमकां भायलें कितेंच कळनातलें. मोड जाल्यार पळया, मोड जाल्यार सुर्याच्या किरणाक पांगरण घालता आनी सुर्याची किरण आमकां पावनान तेदार काळोख जाता. तशेंच ह्या पातकान सगळ्या राष्ट्रांचेर पांगरण घाल्लें, एक पडदो घाल्लो. ड्रामा पळयत आसतना फस्ट कितें आसता? पडदो आसता. सो स्टेजीच्या भितर कितें आसा आमकां कळना, पडदो काडल्यार मात्र स्टेजीर एक्ट करचें आमकां दिसता. तशेंच ह्या पातकान एक पडदो घाल्लो आनी आतां देवान तो काडून उडयला. कोणा मुखांत्र? जेजू मुखांत्र, ताच्या बलिदाना मुखांत्र, ताच्या कुर्साचें मरण आनी पुनर्जिवनपणा मुखांत्र ताणें तो पडदो काडून उडयला. आनी पातकाचें परिणाम जावन आयिल्लें मरण सस्नाक ताणें नाश केला. आनी मात्र न्ही, सर्वेस्पर देव हरियेका मुखा वयलीं दुकां पुसून काडतलो. तो आपले परजेचो कळंक आख्खे पृथ्वे वयलो काडून पयस करतलो. आ त्या खातीर जेवण केलां. म्हणजे मुखार भोवन न्ही भयणीनो, जे देवान धाडलेल्या जेजून देवपुतान आपणाच्या कुर्साचें मरण आनी पुनर्जिवनपणा मुखांत्र असलें जैत आमकां फावो केलां. आमचें थंय असलें पातकाचें पांगरण काडून उडयलां, आमकां सुटका दिल्या, आमकां स्वतंत्र केलां आनी त्या देखून आज आमी पार्टी करूंक जाय, आमी नाचूंक जाय, आमी गितां गावूंक जाय, आमी देवाक अर्घां दिवंक जाय. मात्र न्हय, पोट भरून जेवन दादोशी जावंक जाय. जेवण केदाळय संतोशाचो संभ्रमाचो संकेत होय की न्ही. त्या देखून देवान जेवण केलां. त्या देखून वचपाच्या क्रियेक म्हणून पळया, त्या दिसा सगळीं म्हणटली, कोण जेवणाक गेल्ली म्हणटली, पळया आमचो देव तो आमची सोडवण करतलो म्हूण आमी ताचेर विश्वास दवरलो. होच तो सर्वेस्पर, आमी ताचेर विश्वास दवरलो, ताणें आमची सोडवण केल्या. देखून आमी उल्लासूया आनी संतोशपुरीत जावया, कित्याक सर्वेस्पराचो हात ह्या पर्वताचेर आसतलो. धर्मगाळ भोवन न्ही भयणीनो, जायते पोटी आमकां जायतीं इन्विटेशनां येतात न्ही गी, काजाराचीं, वॉलाचीं, जुबलेवाचीं, रेस्पेराचीं, मागीर कालें कराराचीं, रोसाचीं. आनी तें बरी सरबराय करनासतात, ते आयिल्ल्या सयऱ्यांक बऱ्या रितीन ते पळयतात, बरें जेवण तयार करनासतात. पूण आमी सक्कट जेवणाक वेता गी, गेल्यार सक्कट जेवण एन्जॉय करता गी, थोड्या संभ्रमाक निबा दिनासतना आमी पाटी व्हरोन हांव गी. तशेंच जाता मुखार भावन आनी भयणी आमच्या आत्मीक जिवितांती. देव बरें जेवण, बरें जेवण, बऱ्यांतलें बरें जेवण तयार करता. पूण आमी जायते पोटी ह्या संवसाराच्या राटावळींनी बुडोवन ताणें दिवचें इन्विटेशन थोडे पोटी नेगार करता. थोडे पोटी वेळार वसना हांव काजाराक पळया, आमी वेळार येता गी. आमी वेचें खंयच्याक जेवणाक मात्र हॉलाक रेस्पेराक कितले जाण आसतात? अशेंच आमच्या आत्मीक जिवितांती देवान दिवच्या त्या जेवणाच्या आपोवण्याक आमी वेळार वसना, थोडे पोटी आमी वसूंकच वसना, गेल्यारय तें जेवण एन्जॉय करिना,
कोडी काडता हांव. ते देखून मुगाळ भोवन आनी बडिनो आदवें तसो काळ आमी सेट रायट करूंक, म्हणजे आमी आमचे खंयच्याक चड प्रमुख्यता दिता हांव, संवसारी संगतींगी वा अत्मीक संगतींक देवान दिवचे आपोवणे तिरस्कार करता हांव गी वा खुशे मनान स्विकार करून ताका जेवणाक पावता हांव. ते देखून क्रिसमसाक तयारी करचे म्हळ्यार आमचें मन खंय आसा, आमचें प्रायोरिटी खंयचें, खंयच्याक आमी पयलें स्थान दिता हांव, देवाक आमी खंयच्या जाग्यार दवरलां, उरले संगतीक खंयचो जागो दिला, हें सगळें विमर्श करूंक एक अवकाश. ते देखून मुगाळ भोवन आनी भयणीनो, देवू आमकां असलें जेवण तयार करतना म्हणजे जेजू मुखांत्र ताची सोडवणू, ताचे संतोशू, ताचे समाधान, ताची बेसवां आमकां दिता आसतना आमी कोणी नेगार करचे नाका, तिरस्कार करचे नाका, बगार त्या जेवणांत वांटो घेवया आनी संपूर्ण संतोशू अनुभव, संतोशू समाधान कृपा बेसांव आमची करून घेवया. प्रार्थुया. भोवन आनी भयणीनो, आज बायबल डायरेर आमी पळोवचे प्रमाणे लियान डिसोजा वा मंजूर मंगळूर जल्मसो दिवस संभ्रमता. तुमचे नावे लियानाक हॅपी बर्थडे म्हणटा. देवाचे आशिर्वाद आमी ताचेर मागया. ते सगता इंत्रू आनी वनिता डिसोजा कानापूर हांचो लग्नसो दिवस. कंग्रेच्युलेशन तुमकां, तुमचे कुटुंबा जिवीत देवाच्या आशिर्वादान भरलेलें जावं दी. आमच्या बापा सर्गींच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खुशी सरगार जाता तशी संवसारांत जावं, आमचो दीस परतो ग्रास आज आमकां दी, आनी आमी आमचे सुकलेल्यां बुक्षिताव, तशें आमची पातकां बुगोस, आनी आमकां ताळणेन पडूंक दिनाका, पूण वायटांतलें आमकां निवार. आमीन. सर पदवीदार देव, बाप, पूत आनी पवित्रत्मो, तुमचेर आपलो आशिर्वाद केलो. आमीन. भोवन आनी भयणीनो, तुमी बायबल डायरेक्ट पेज स्पॉन्सर केल्ले आसा. जे कोणे कितले पेज स्पॉन्सर केल्यात तितल्या लेकार आमी बायबल डायरी पोस्टर धाडून दिता. ह्या हप्त्याच्या अखरेक आमी पोस्ट करतले, हांव येवच्या हप्त्यान तुमकां ते मेळटले. ते देखून तुमी दुसरी डायरी घेवचे म्हण ना, तुमकां तुमचेंच नांव आसची डायरी मेळटा. जे कोणाक डायरी जाय, पोस्टार जाय जाल्यार ती आमी धाडून दिता. तुमचें नांव, पोस्टल एड्रेस, कितले कॉपी जाय ते तुमी म्हाका वॉट्सॅप करचें. आतां जायतीं फंक्शनां आसात, तुमी कंडीत जावन ही डायरी इनाम जावन गिफ्ट जावन दिवूं येता. आनी येवचे सगळे वरस जे कोण ती वापरतात तुमचो उडास काडतलो, मात्र न्ही तांकांय अत्मीक जिविताक बारीकच फायद्याची जातली. दोन बसांनी आसा, कोंकणी आनी इंग्लीश. जर तुमकां जाय जाल्यार वा तुमच्या पॅरिशान ऐकूंक जाय जाल्यार आमकां संपर्क करा. हांव फादर स्टीवन पिरेरा, खर्मेलीत याजक. म्हजे नंबर आसा 9481263229, 9481263229. ते सांगत मुगाळ भोवन आनी भयणीनो, एक बरी खबर. आमचे मैसुरांत फिलॉसॉफी शिकचे ब्रदर्स आसात. सगळ्या मैसूर दिएसीसी मट्टार कॅरल कॉम्पिटिशन मांडून हाडलें आनी तातूंत तांणी 4 इनामां जोडल्यांत. मात्र न्ही रोलिंग चॅम्पियनशीप ट्रॉफी तांकां मेळ्ळ्या. बरी खबर. कित्याक तुमकां तुमच्या लागीं सांगता म्हळ्यार, तुमी आमच्या ब्रदर्सां खातीर मागतात, मात्र न्ही बरे याजक जायचे म्हूण तुमी आशेतात. आनी तुमचे मदले जायत्यांनी ह्या ब्रदर्सांक पोसके रावून तांचें शिकाप तरबती खातीर त्याग करतात. ते देखून असली बरी खबर तुमचे लागीं वांटून घेवंक आमकां अभिमान भोगता. आनी की तुमचें मागणें मुखारसून व्हरा. देव बरें करूं. पल्ले परत मेळटा. मोग आसूं.